सध्या तुमच्या गावात लायटीची जाल्लो आसा, कितें जाला एक्झॅक्ट सध्या? लायटी प्रॉब्लेम म्हळ्यार डेली रातची लायट आसना. रातची सांज जाली की लायट वयता. ती कितें केबल घातल्यार हे आमकां प्रॉब्लेम जाले कडेन आसा. आनी ते फोन करपाक जर गेले न्हू जाल्यार फोन तेंगे हें जायना, रिसीव करना ते. आता कितले सुमार म्हयने जाले वर्सांनी हो इश्यू चालू आसा तुमचो? हो केबल घातल्यार प्रॉब्लेम हे सांजे वयल्याक प्रॉब्लेम. आमगे हे सायड एरियांनी लायट आसना. तो एक पीस आसना हे सायडीच्या वयच्या गांवकराडा पळय आसता. तर सांजे वयल्याक येता. लोकांक सदां डेली प्रॉब्लेम आसता. लोक म्हाका फोन करता. मागीर हांव जे तांकां फोन करपाक गेल्यार तेंगे रिसीव करना ते फोन. मागीर त्या सादी लायटमॅनाक फोन करून मागीर तांकां हें करून तेंगे फोन लावपाक लावचे पडटा. स्टाफ बीन कितें कमी आसा तेंचो? स्टाफ आमी 4 जाण आसा ते. एक लायटमॅन आनी हे सगळे हेल्पर ते. आनी ह्या बाबत तुमी डिमांड बीन कितें केल्लो अशें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन की स्टाफ? आमी मिटींग जनरल बॉडी तांकां हेका जेई फोन करून तेन्ना सांगले पळय तो म्हणटालो आनी एक लायट हेल्पर घालता. पूण तेणे आज पर्यंत तो घालूना. हेका जातकीर तेजे कडेन प्रॉब्लेम जाता न्हू. एरिया चड पडटा? एरिया चड पडटा. 7 वार्ड न्हू. मुंदळ, मळकर्णे, नागवे, देवळामळ, मागीर गांवकराडा, मागीर राजंबो हे सगळे आमगे वार्ड इतली वार्ड जाता. आतां एश्युरन्स कितें मेळ्ळें तुमकां तेंचे कडल्यान डिपार्टमेंटा कडल्यान? काय ना पूण तेंगे हे काय ना हे ना सांगता ते लेक्चर दिता पूण काय इश्यू ना तेंगेलो. आतां वचून ते डायरेक्ट हांगा वयता सत्यमाल वयता. हांगा केबला फॉल्ट म्हणटा. सो आतां हो प्रॉब्लेम आतां अजून पर्यंत चालूच आसा. पूण आतां तुमी हेजे मुखार स्टेप कितें घेतले अशें लोकांक हो प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट करपाक? आमगे आतां हें आसा पळय मिटींग आसा पळय तेन्ना आमी एक हें घेतले. ते जेई आपोवपाचो नाल्यार आनी तेंगे स्टाफ कोण येता तेंकां आपोवपाक नाल्यार आनी जावपा ना. जेई आपयले जाल्यार जाता तें नाल्यार जायना. तेणी कित्याक धाडटा म्हणलें न्हू आज पर्यंत धाडूना तेणी. तुमच्या वाड्यार सध्या लायट ना खंय, कितें जालो इश्यू? लायट ना म्हळ्यार लायटी डिपार्टमेंट जें पळय आसा लायट गेली जाल्यार जवळ जवळ काल आनी लायट गेल्ली. काल 11 लायट गेल्ली. रातची 9 सुमार येयला. आनी लायटी डिपार्टमेंटाक जर फोन केले हांगा जेई जावं येई ते फोनूय घेयना. डायरेक्ट पणजी जर फोन केलो जाल्यार थंयच्यान ते रजिस्टर करता आनी मागीर तांकां कॉल आवट करता. परत हांगा जर ते येयले लायट ते म्हणटा डायरेक्ट गेले कडेन आसा. अशी हे लायटी डिपार्टमेंटाक गती जाले कडेन आसा. जेई आनी येई तेंगेले सामकी बेबनशाही. दुसरी म्हणल्यार आतां जी लायनमॅन आसा हांगा ते जीम भर खंय कडये वचोन रावतले. आतां कितें झाडां मारपाची जावं कितें निवळसाण करपाची वाली वयता खंय शॉर्ट जाता तें तेंगे काम कांयच आसना चड. आतां खंय गेले म्हणटकीर ते करपाचे आनी केले जाल्यार हें करना ते कोण मागीर गाडी घेवन येवपाचे निसण घेवन येवन ते ऑफिसांत येवन करपाचें हें कांयच आसना. फक्त घरा कडेन कितें केलें जाल्यार फ्यूज बीज गेले जाल्यार ते घालपाचे. अशी हे लायटी दुर्दर्श जाले कडेन आसा. लायट म्हणटी कंटिन्यू अशें म्हणून लायटीच आसना. कितले दीस जाले आतां लायट? काल गेल्ली आयज गेल्ली चालू आसा. पावस झडलो लायट म्हणटी कंटिन्यू म्हणटी केन्ना आसतच ना. कितली वर्सां सुमार आतां हो प्रॉब्लेम असो जायत आसा? प्रॉब्लेम आतां लायट चालू जाल्ली केन्ना आमची भुरगेपणां तशीच थोडे तेंपा चलताली पूण आतां सामकी आनी जे कोण आसा ते प्रेशराचेर लायले कडेन आसतात. थोड्यांक कांय कळंक ना तितून मिनिस्टर जावं आमदार तेंचे हेजे ते लायनमॅन जाल्ले कडेन आसतात. तांकां तितून स्त्री कडेन सुद्दां खबर ना. अशें हे लायटी डिपार्टमेंट. आतां ही मेन लायट जी पळय आसा ती प्रसाद गांवकारान केबल लायन प्रसाद गांवकारान पास करून हाडलेली. आनी ते केबल जे पळय घातले आतां ते केबल चडच आहे पळय. पयर सारकेल्ले पळय आतां आमी उबे आसता ती आतां पयर परत हें जालें तेंगेलें. इतली ती हलकी क्वॉलिटीची ते केबल घातल्या आमकां तितूंतली कांय कळना. पूण हें जर अशी दुर्दश जाता फक्त कमिशन खावपाचें अशें तेजी अर्थ जाता. डिपार्टमेंटा कडल्यान कितें एश्युरन्स जावं कितें? डिपार्टमेंट तितून सामील आसतले न्हू ना लायट कितें आसना. हेड ऑफिसांत जर फोन केलो जाल्यार आमी हें करता. आमी केपें जावं रिवण सब सेंटर रिवण आसता न्हू आमचें. केपें जर तांकां फोनूय लागना जावं रिवणूय फोन लागना. फक्त हेड ऑफिसां मागीर ते रजिस्टर करता म्हणून ते फोन मागीर घेवन येता नाल्यार खंय येता. आनी 4 दीस लायट ना म्हाका. जेई आनी सगळे हांगा सगळे आसलेले हांगा पंचायतीन जनरल बॉडी मिटींग घेतली.
तेच विचारलेलं काय लाईट गेल्यानंतर कितली टायमान येतं का म्हणून तुम्ही कनेक्शन दिता का म्हणून विचार करून 4 दीस जाले म्हणलें ते विचार म्हणलें तांकां सांगलें म्हणलें सगळे तेगे स्टाफ आसलो ओग्गे रावलो अशी हें तेंचें ते उलयलें जाल्यार लास्ट कितें प्रेशराचेर जावपाचें परत एरिया म्हाज्या मागल्या कोण उलयता ते ता धरपाक कोण आमदार जावं मिनिस्टर जावं सगळे तेच डिपार्टमेंट खंय तरी स्टाफू कमी आसा अशें म्हणून स्टाफ कसो कमी आसा हेजे पयलीं 2 जाण मनीस सगळे पळयता आतां स्टाफ भरपूर आसा हेजे पयलीं आमी 14 खांबे घेवन लायट घातले मनीस आमी 14 खांबे ओडून लायन घातले आमी सिंगल एक घराक तेन्ना जातालें आनी आतां ही पळय लायट आसना सारकी म्हणटी लायट आसना आनी आतां तेंगेले थंय गेले आतां हांगा हें जें पळय आसा हे थंय कट केलें आमकां ह्या वाड्यार लायट दिवपाक जाता पूण तें करना ते डायरेक्ट सगळी फूल ऑफ करता मेन लायन आसा ती आतां थंय सत्य मळार म्हण थंय शॉर्ट जाता शॉर्ट जाली म्हणल्यार ही सगळी लायन ऑफ करता ते गांवची नाल्यार ती त्या भायल्यान शेळडेच्यान ती योड्यान दिवपाक मेळटा तांकां तें करना न्हू तें ही पडची गजाल चड दीस आता सरकाराक कितें सांगपाक सोदता तूं सरकारान कितें सांगता लायट ना सरकार म्हणटा सरकार वयर पयल्यार सगळे सांगता सगळे अशें आसा तशें आसा तशें गवळीकर आतां जर मिनिस्टर आसा न्हू ते लायटी डिपार्टमेंटाचो गवळीकर कितें म्हणटालो जाता म्हणटालो आपूण हें करता म्हणटो एक दीस हें करतलो बील मात भरमसाट येता हय बील आतां पळय जायत आतां लोकांचे हांगा हाल जाले कडेन तेन्ना केन्ना 5-6 म्हयन्या बील पर्यंत दिले कडेन आसा फक्त नॉट पेड म्हणून दिले तेणी त्या ऑफिसांत जर गेलें हांगा रानवटी जे पळय आसा रानवट म्हळ्यार अशें म्हाजे सारकें हांव म्हणटा मातशें शिकले कडेन कोण शिकना आसलेले लायटी बील फारीक केलें हांगा बँकेक थंय बील फारीक केलें तें कोण सांबाळून दवरतात आमचे लोक खंय दवरतात एसटी समाज चड दवरीक ना बील भरली न्हू आमी सुशेग केन्ना आमचे कडेन 5 म्हयन्या बील मेळना इवन म्हाजे कडेन मेळना न्हू फाल्यां ते थंय जर ऑफिसांत गेले ते ऑफिसर म्हणटा हें हाड तें हाड म्हणटाले नाल्यार थंय ते कंप्युटराचेर बाबा आमच्यान तें बील फारीक केल्लें थंय मेळटा न्हू तांकां तें करचें ना आनी सरकारान आनी कितें सांगतले पूण हांगा कशें वयर चडटा चडत रावपाचो गरीब आसता गरीब जायत रावपाचो असली सरकारान गेलें आनी कांय ना